Locals have demanded a judicial inquiry into the Lairai Devi Jatra stampede that killed 6 and injured many. They are urging strict action against those responsible and accountability for the tragic lapse in crowd control. जेन्ना पळय आयज पेपरार व्हडले हे दिल्लेले आसा 1000-1500 हांगा पुलीस फोर्स हे केल्लेले आसा अशें अरेंजमेंट आसा तशें अरेंजमेंट आसा ड्रोन हे आसा पुलीस इको फोर्स आसा एम्ब्युलन्स इको आसा जाल्यार त्यो ह्या त्या टायमार गेल्ल्यो खंय सर जेन्ना येदो व्हडलो इन्सिडंट जाता आनी ही गोंयची आमची सगळ्यात व्हडली जात्रा लयराईची ही म्हणटा ती सगळ्यात व्हडली जात्रा जाल्यार हांगासर तो अरेंजमेंट कित्याक करूंक ना जेन्ना ओल्ड गोवा जेन्ना फेस्त आसा पळय थंयसर सारके बॅरिकेडर्स घालून किंवा ते प्रिकॉशन घेवन तिकी सेक्युरिटी धरून थंयसर सिस्टमॅटीक जाले जाल्यार हांगा शिरगांवच्या जात्रेक कित्याक ना ते हांव ह्या माध्यमांच्यान आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या वटेनच्यान हांव सरकारा कडेन आणि सरकाराच्या प्रशासकाचेरच हो सगळो हे फोडटा कारण ते सारखे संशय अपयशी जाल्लेले आसा जो DYSP किंवा PSI जो आसलो पळय तो हांगा बसून कितें हांगा लिंबू सरबत पिवपाचें आसलें काय हांगासर ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली पळय तेंची आसलेली हांव खरेंच सरकार कडेन मागता की हेंका पयलीं हांगाच्यान चॅक करपाक जाय हेंका हांगासर सस्पेंड करपाक जाय कारण रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंची आसा कलेक्टर आसा मामलेदार आसा सबंद दीस आनी रात हांगासर बसले जाल्यार तेंच्यांनी कितें केलें सरकार कितें करता आणि तुमच्या माध्यमांच्यान हांव सरकारा कडेन मागता आनी सीएमा कडेन मागता की जसो तूं अंतो तत्वाचेर जर म्हणटा पळय जाल्यार ह्यो फॅमिलीचे जे कोणाचे पळय हांगासर जीव गेल्लेले आसा पळय तांकां हांगासर इमिजिएट फायनान्शियली असिस्टंट जावपाक जाय आनी तांकां एक तर तेंच्या फॅमिलीक हांगासर गव्हर्नमेंट जॉब त्यांनी ऑफर करपाक जाय इमिजिएट हे पयलीं काम जावपाक जाय जर खरोच हो सीएम आनी खरोच हो आमच्या राज्याचो जर राजा म्हणटा न्हय जाल्यार तेणी हे आतां पयलीं फर्स्ट ऑफ ऑल हे अनावन्स करपाक जाय कारण हांगा निश्पाप लोकांची जीव गेल्लो आसा आनी हो जीव गेल्लो आसा पळय हेंच्या कारणां खातीर हे प्रशासक आसा पळय सरकारा खातीर हेंचो लोकांचो जीव गेल्लो आसा तेंच्यांनी हांगासर सारकें अरेंजमेंट करूंक ना हांगासर आनी तांकां हांगासर खरोखरच लुकसाण भरपाई मेळपाक जाय आनी जे पळय कोण रिस्पॉन्सिबल आसा आनी हे इन्सिडंटाची एक तर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय इमिजिएट अनावन्स करून ते कामाक लावपाक जाय आनी कोण गिल्टी आसा पळय तेंचेर एक्शन जावपाक जाय परत एकदा आनी तुमच्या मार्फत सरकार कडेन विनंती करता की जे कोणाचे हांगासर लुकसाण जाल्लेले आसा किंवा कोणाचे जे जीव गेल्लेले आसा पळय तांकां लुकसाण भरपाई विथ फायनान्शियल असिस्टंट प्लस तांकां गव्हर्नमेंट नोकरी ही मेळपाकूच जाय